Eklots amco somi, écoute amco bava, écoute amco mauti, eklots amco Deuma, povitrat mea vorvi, Shanti Chapan Pasan Sugli Kuzaucha Amka Bodhadल्या Dekul Ami Gaita Eklos Samso Sobi Écoute Samson bavard, écoute Samson bautiste, écoute Samson Deuma. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रतिबंध भावा भयणीनो, हे पास्कांचे परबेक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आमकां क्रिस्तांवांक आयचो दीस सगळ्यावन व्हडलो दीस, कारण आयच्या दिसाक आमच्या सोम्याचें पुनर्जिवनपण आमी समरमताव. जेजूचें पुनर्जिवनपण क्रिस्ती धर्माची बुन्याद. सान पावलू कोरीतकारांक बरोवन म्हणटा, क्रिस्ताक देवान पुनर्जिवन करूंक ना जाल्यार आमची परगटणी पोकळ, तुमचो बावाट सारको निर्फळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात, पूण देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवन केला म्हणटूच आमची परगटणी स्वताची. बावाट खरो, आमकां पातकांचें बोगसणें आनी सोडवण आसा. जेजू पुनर्जिवन जाला, तो खऱ्यांनीच पुनर्जिवन जाला. ह्या स्वताची खोलायेन वळख घेवंक आनी ह्या स्वताची आमच्या जिवितांतल्यान परगटणी करूंक आयच्या दोबाजीक दिसाक देवाची कृपा आमकां मागुया. आणि जशें बाबा भयणीनो, ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां, लांबदीक तयारी आमी केल्या उपरांत हे तयारेचे शेवटाक आमी पावल्या. ही दोबाजीक पास्कांची परब आमी आतां समरमताव. ही बावार्थाची समरमणी बापान आमची मांदून घेवची म्हूण आनी आमकां हे भेटेन मांदून घेता आसतना सगलीं आमची पातकां बोगसून नितोळ करून आमकां हे भेटेन भितर काड म्हूण मागतना आमच्या हे वतान आमी दुखी जावया. सगल्या आमच्या वायटाचो, गुन्यांवाचो, बेसारमायेचो, गोरवाचो आनी सगळें जें आडकूळ जाता ही मिसाची भेटेक ते आमच्या मनान हाडून दूख धरून बोगसणें मागून खालतेपणी हे भेटेक आतां आमी तयार जावया. आनी खालत्या विनोम्र काळजान जाता जाल्यार हात जोडून देवाची काकूत मागून आतां सांगाती म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें तें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वर्ग पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
बापाची काकलूत सोमया काकूत कोर म्हूण मागतना आमी पातकी म्हूण आमी मेळ्ळी म्हूण हें ओळखून घेवन नव्याच आशिर्वाद घातलेल्या ह्या पवित्र उदकाचो शिवोर ओगेपणान आतां आमी घेवया. Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. सगल्या देवान दिल्ल्या देण्या पासत उपकारी जावन आनी भोव करून ताच्या एकल्याच मोगाच्या पुताक आमकां दिलो देखून ताका कश्ट आयलो आनी आमचे पासत पुनरुज्जीवन केलो देखून हीच खुशालकाय आमच्या काळजांनी वोटांनी आख्खे जिणेंत आतां आमी व्हडल्या ताळ्यान गीत गावून परगटुया. Moima deva, uzzolia risciandi, tacia ista sonsari, sorvespora deva, sorgicharaya, sorpotveda deva, deva, papa, abitu ganomos calcuta, abitu gadit basta. Tujadur wojwowa pasor, ami ducha wakarta. Mój Mateva, utsori arishanti, chacha ishta sonsari. Soumya Jesu Krista, Papa Jaya Buddha, Soumya Deva, Deva Shishini, Tu Sonsarache, Abkatai, Abchikaku, Kahutko, Tu Papa Jausya Poslai, Abchemane, Aikunge, Mój Mateva, utsoli arishanti, tacia ishta sonsari, Gita povitratmya sagani. Deva pace mój mec Jesu Krista, eklos tu povit, eklos tu ishvod, eklos tu pormeshvod. Mój Mateva, utsoli arishanti, tacia ishta sonsari. Amen. Pratuja.
देवा आमच्या सोरपुतवेदार बापा, आयच्या दिसा तुज्या पुता जेजूक तुवें मेल्ल्यांतलो जिवोवन केलोय आनी ताच्या सांगाता आमकां काळोखांतली भायर काडून उजवाडाक पावयली आनी गुलामपणाचे बांदपास तुंटोवन तुज्या स्वतंत्र भुरग्यांचे सूख भोगूंक ओप्रिमीत मोगान बापा आमकां फावो केलाय. देखून व्हडा संतोशान तुजी वाखाणणी आमी करता आनी आयच्या दिसाचो संतोश आमच्या काळजांनी सांबाळून सगल्या मनशांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची बरी खबर कळीत करूंक आनी अशें तांकांय पास्काच्या संतोशाक वांटो दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण खालतेपणी मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता देवा सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें. जुवावान स्नान परगोटलें तेतून तावन गालिल्याक सुरू जावन आख्खे जुदेवांत कितें घडलें तें तुमी जाणत. देवान कशे भाशेन नाजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो तें तुमी आयकलां. वेतांतूय ताणें बरें शिपडायलें आनी देंवचाराचे पदवे काल आसलेल्यांक बरी केली, कित्याक देव ताचे सवे आसलो. जुदेवांच्या देसांत आनी जेरुसल्यान ताणें केल्यो त्या सगळ्या वस्तूंचे आमी गवाय. एका लांकडार उमकळावून तांणी ताका जिवेशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवन केलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिलें. सगळ्या लोकांक न्हय, पूण देवान आदी फुडें नेमलोल्या गवायांक. आमीच ते गवाय. तो मेलेल्यांतलो जिवन जातोच ताचे बरोबर जेवल्यां आनी पियेल्यां ते. जिव्या आनी मेल्ल्यांचो मनसुबीदार आपणाक देवान नेमला म्हूण लोकांक परगटूंक आनी ताची साक्षी दिवंक ताणें आमकां आज्ञा दिल्या. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगळीं ताच्या नांवान पातकांचें बोगसणें जोडटात म्हूण सगळे प्रवादी ताका साक्षी दितात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचो मायेमोग मितमे नासलोलो इस्रायलाच्या पुतांदुवांनी म्हणजे ताचो मायेमोग मितमे नासलोलो. जबाब. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेले. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कोतुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवत आसतलो आनी सर्वेस्पराची कोतुत्वां वर्णितलो. जबाब. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जबाब. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. दुसरें वचप. बागयोन पावलोवन कॉलस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वचप. भावा भयणांनो, क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवन जाल्यात
म्हणटोच स्वर्गीचे वस्तूचे जावन दी तुमचे अंतरेक तुवें स्वर्गार क्रिस्त देवाचे उजव्याक बसलेलो आसा तुमची चिंतना स्वर्गीची वस्तूचेर आसूं दी संवसाराचे वस्तूचेर न्हय कारण तुमी मेल्ल्यात आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोबें लिपलोलें आसा तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेन तुमकां वांटो मेळटलो देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार Paskaci boli Jezu, taci korat vakarni, Kristavano sangati, din vasun korat vopni. शेळयांची सोडवण करूंक दुलोब मेंढऱ्यान जीव दिलो, पातक्यां काडूंक बापाशी पातका विण जेजू मेलो जिविता मरणा भितर मोठे वरिश्ट झूज पेटले मेलोलो जिविताराय जीवन जावन चलोयता राज मारये सांग आमकां खबर वाटेर तुवें कितें पडलेलें जीवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोण बोंगलो पोरसो तोंडायलो देखलो रुमाल ताची वस्त्रां पळयलीं गोवाय दिवपी आंच पडवे आंगावली नेसून Borwąso mozo Jezu, punocion zaun dislo, Galilean belt diupak tot sollo, tumce fude. Fonat locoren Jezu novian utun porzollo. Jezu amci kaklut kor, Zoiti vontak rayak noma. Soy salvespora. Soy salvespora. Soy salvespora. Soy salvespora. Soy salvespora. Jesus ponoci vosatu. Tu jute abgam chivotko. Soy salvespora. Soy salvespora. Soy salvespora. Soy salvespora. Sorbe sportum ce soveasu.
तुमचे सोबे आसू जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोयमा तुका सोम्या सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया बोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधीवेली फातर काडलेली देखली आनी देखून सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून वचून तिणें म्हणलें, सोमयाक समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें हांव नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस बेगीन धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो. आनी वडो घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान सिमांव पेद्रू पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. थंय जमनीर ओल्यो आसलेल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल. ओली सरशी न्हय, पूण कुशीन कळवळ्ळलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलेलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक जाय आसलो म्हूण ते आजून नकळो आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, आमी जाणात पास्करांची परब जावन आसा आमच्या क्रिस्ती बावर्थाची मुख्य परब, मूळ परब, द सेंट्रल फिस्ट. आनी इंग्लीश भाशेन हांव म्हणटलो आसलो, इट इज द हब, इट इज द कर्नल ऑफ आवर क्रिस्टियन फेथ. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, आख्खें वरसभर सेवाधर्मीक वरसभर जावं खंयचोय तो काळ जावं तो सादो काळ, जावं तो क्रिस्त येण्याचो काळ, आद्वेंताचो काळ, ओपराचीत काळ, कोरेजमाचो काळ, खंयचोय, जेजू आनी ताचें पुनर्जिवंतपण हो आख्खो गूट जेजू ताचो कुरीस, ताचें कोश्ट, मरण, पुनर्जिवंतपण हो जावन आसा आमचो मुखेल हेतू, हो जावन आसा आमचो माज. आमी सादेपणी पासून बाबा भयणीनो भोव करून आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांक कोणें उलयत जाल्यार आनी विचारीत जाल्यार, बाबा हें सांग रे, आमच्या क्रिस्तांव धर्माची मुखेल परब खंयची? थोडीं भुरगीं बाबडी नकळो जावन अशें घोडी म्हणीत, क्रिसमस, नातालां. आनी कित्याक काय म्हणल्यार ह्या फेस्तान जायतो गुणगोण आसता, जावं जायतो लोकलोक, उजवाड, जावं नखेत्रां, जावं लायटी, गोटो, कॅरल सिंगींग, सेरेनेडींग आनी हें तें जायतो लोकलोक, जायतो उमेद आनी जायत्यो खावपाच्यो वस्तू. हें आमकां इतलें पास्कांचे परबेक दिश्टी पडना. आनी घोडी ह्या कारणाक लागून कोणें आमचीं ल्हान भुरगीं म्हणटात आमकां नातालांची परब चड म्हत्वाची. पूण हें सारकें ना बाबा भयणीनो. आमकां व्हडली परब आमच्या भावार्थाची परब म्हणल्यार
पास्कांची परब. आनी हाकाच लागून आमी विचारूंक जाय, जेजू जल्मलो तो कित्याक? जेजू सर्गीचें वैभव सांडून आयलो तो कित्याक? तें की आमकां गरजेचें. कसो तो आयलो, गोरवांच्या गोट्यान तो आयलो हें आमकां चड म्हत्वाचें न्हय, पूण कितें करूंक आयलो, कसलें ताचें कार्य आसलेलें, वॉट वॉज हिज पर्पज, कोण शेवटाक तो आयल्लो, हाचेर लक्ष घालीत जाल्यार बाबा भयणीनो आपशींच आमकां जबाब मेळटा खंयची परब चड म्हत्वाची ती पास्कांची परब. कित्याक हे परबे वरवीं बाबा भयणीनो जेजू आपल्या मन्ना वरवीं, त्या आदी कश्टां वरवीं आनी पुनर्जिवंतपणा वरवींची आमी परब आयज आमी समोर उमताव, हाचे वरवीं तो आमची सोडवण कोत्तलो आसलो आनी ताणें ती केल्या. म्हणून जल्म बरो आहा, जल्माची परब आमकां म्हत्वाची, पूण त्यावन वाय वॉज दीस बर्थ, वाय, वॉट वॉज द पर्पज, आमची सोडवण करूंक. म्हणटोच बाबा भयणीनो ही पास्कांची परब आमकां चड म्हत्वाची. नातालांचीच परब कित्याक? नातालांचीच परब कित्याक? खंयचीय परब बाबा भयणीनो, खंयचीय परब बोट दाखयता जेजूक आनी ह्या पास्कांच्या गुटाक. जावं ती मागीर परब मारयेची, जावं ती परब मागीर सांताची, वो कसलोय तो दोबाजो जावं, जेजू आनी ताचो पास्कांचो गूट जावन आसा आमचो माज. खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो दर आयताराच्या मिसाक आनी खंयच्याय मिसाक आमी हो पास्कांचो गूट समोर उमताव. आनी दर एका मिसान पासून बाबा भयणीनो आयज पासून आमी पळयतले महाप्रार्थना म्हणटात ते हो मिसाचो भाग कसो सोंपता काय. डॉक्सॉलॉजी म्हणटात ते इंग्लीश भाशेन. व्हडलें वाखाणणेचें गीत तें निमणें शेवटाचें, द कल्मिनेशन ऑफ द होल युकरिस्टीक प्रेयर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय अशें म्हूण सोंपता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाय. कोणाच्या नांवान? जेजू वरवीं. जेजू सांगता आनी जेजू थंय. म्हणटच बाबा भयणीनो मिसाची भेटेन पासून जेजूचें मरण, ताचें पुनर्जिवंतपण आमी समोर उमताव. जेजू जावन आसा माज ह्या गुटाचो. म्हणटच बाबा भयणीनो जशें आतां म्हणत आयलां, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची परब आमकां चड चड म्हत्वाची. ती जावन आसा बुनियाद आमच्या धर्माची आनी आमचें मुखेल सोत. आनी जशें आमी आयज सुरवातीच्या उतरांनी पासून आयकलां, बागेवन पावलो म्हणटा, जेजू तर बाबा भयणीनो पुनर्जिवंत जावं नासलो जाल्यार आमची पोरगोटणी म्हणटा बेश्टी पोकळ, वयल्या वयर बेश्टी. आमचो बाबार्थ म्हणटा निर्फळ, आनी आमच्या बाबार्थाक दड नासलो बाबार्थ म्हणटा तो. तितलेंच न्हय, आजून म्हणटा आमी पातकान आसान जर जेजू पुनर्जिवंत जावंक नासलो जाल्यार. आनी खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो आमी जो आयज बाबार्थ उच्चारता तो पासून आमकां उच्चारूंक हें भाग मेळचें नासलें, आमकां धर्मूच नासतलो आसलो. आनी आमी म्हणटली आसली जेजू जाय तें सांगून गेलो, जाय त्यो कोरण्यो ताणें केल्यो, जाय त्यो मिलाग्री केल्यो, जाय तें सांगलें, पूण पुनर्जिवंत जावंकूच ना, आमकां फटयली अशें घडये आमी म्हणटली आसली. बाबा भयणीनो आतां आमचो जेजू पुनर्जिवंत जाला म्हणटच छाती फुलोवन आमच्यान म्हणूंक येता आमचो जेजू जिवंत जाला. आनी जंय तो येता थंय आमकांय हें भाग फावो जातलें हें आमी सोप मानता. बाबा भयणीनो जायते जाण ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या स्वताचेर आड उलयतात, बरयतात, प्रचार करतात आनी जेजू पुनर्जिवंत जावंकूच ना म्हणटात. आनी थोडे आमच्या पयत पुस्तकां पासून मेळटा ते भाशेन आयज पासून ताची कूड म्हणटा शिसांनी चोरून व्हेली आनी तो पुनर्जिवंत जाला म्हूण बेश्टे फुटोवंक भोंवतात म्हूण जायते जाण आयज पासून असलो प्रचार करतात. तसोच एक मनीस भाव भयणीनो असल्या मनशाची खबर म्हाका तुमकां सांगून बरें दिसता. ह्या मनशाचें नांव निकोलाय बुखारीन. निकोलाय बुखारीन रुसियेचो कम्युनिस्ट फुडारी तो. ही वॉज अ रशियन कम्युनिस्ट लिडर.
एका काळार तुमी घडये ताका वळखुतली, एका काळार हो मनीस सारको फामाद, फांके मनीस आनी सारको पदवेदार. 1917 ह्या वर्सा बोल्शेविक क्रांती, बोल्शेविक रेव्होल्युशन, तुमी जाणात रशियान हें रेव्होल्युशन जाल्लें. तातूंत ताणें इम्पॉर्टंट रोल घेतलेलो, वांटो घेतलेलो. pravda हें वर्तमानपत्र न्यूजपेपर हाचो तो संपादक, हाचो एडिटर तो, आनी जायती पुस्तकां आमी ताणें वचली बरयल्यांत. खरें म्हणल्यार बाबा म्हण अजाप जातली. हो मनीस नास्तीक म्हणून इंग्लीश भाशेन एथिइस्ट, आनी एथिइस्ट म्हणटात तो देवाक मानून घेना तसलो मनीस. देव ना म्हणटा तो, गॉड डज नॉट एक्झिस्ट, देर इज नो गॉड, असलो मनीस. हें ताचें चिंतप आसलेलें, हें ताचें सोत मारप आसलेलें, आनी तितलेंच न्हय बाबा म्हणिनो, सगल्याक वेता थंय हाचो तो प्रचार करतालो, शिकयतालो लोकांक, हें वायट मन दुसऱ्यांच्या मनान घालतालो. 1930 वर्सा 1930 किएव ह्या रुसियेच्या एका गांवांत व्हड एक कम्युनिस्ट लोकांचो जमो थंय जमातीक आसलो. आनी तेन्ना हो आमचो हो मनीस एक भाशण करता, निकोलाय भाशण करता, आनी ताचें भाशण सगलो वेळ देव ना म्हणून सांगप, देव गॉड डज नॉट एक्झिस्ट अशें म्हणून सांगप. उलयता आसतना बाबा भणिनो आमच्या जेजूची आनी क्रिस्ती धर्माची फकाणां करूंक लागलो. तितलेंच न्हय, मस्कोऱ्यो करूंक लागलो, धर्माचेर क्रिस्ती धर्माचेर आड उलोवंक लागलो. आनी भाशेन एक वर मायजूच तो उलयल्या उपरांत ह्या धर्माचेर आड, जेजूचेर आड ताणें लोकांक विचारलें, ह्या वरीस जमातीन लोकांक ताणें विचारलें, तुमचे लागीं कितें आसल्यार विचारात. एनी क्वेश्चन्स, एनी क्लॅरिफिकेशन? कोणाक जाप जायना जाली. लोक भियेल्लो, ओगेपण दिश्टी पडटालें. पूण तरी आसतना भाव भयणीनो, एकलो मनीस त्या जमातलो उठलो, इल्लें धीर घेतलें, बळ घेतलें, माचयेर आयलो, आनी ताणें रुसिये भाशेन ही उतरां म्हणलीं. क्रिस्तोस वॉस क्रेसे. ह्या उतरांचो अर्थ क्रिस्त पुनर्जीवन जाला. सगळे बळान आनी ताकतीन, कोणाक भियेन नासतना काळजीदारपणान ह्या मनशान उबो रावन म्हणलें, हो ताच्या तोंडाक पडूंक उचल्लो. ह्या उतरांचो अर्थ जशें सांगलां, क्रिस्त पुनर्जीवन जाला, क्रायस्ट इज रिजन. आनी ओजापाची वस्त म्हणटा ती बाबा म्हणिनो, सगलो लोक ह्या जमेन आसलेलो तो उबो रावलो आनी ताका जबाब दिलो, आनी अशें म्हणलें व्हडल्या ताळ्यांनी, वॉयस तिना वॉस क्रेसे, म्हणजे तो खरेंच पुनर्जीवन जाला. ही इज रिजन इन डीड. खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो, ह्या उतरांची समजणी घेवया. आनी खंयच्यान ती ही उतरां खरें म्हणल्यार एक फॉर्मुला, एक नोमान, इट्स अ ग्रिटींग. ऑर्थोडॉक्स रुसियेचे पवित्र सभेचे एक पुर्विल्लें नोमान, दी एन्शंट ग्रिटींग ऑफ द रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च. तुमी तो नेटार वचत जाल्यार हें मेळटा. आनी जेन्ना ह्या मनशाचे हो उद्गार, जेजू जिवन जाला, क्रिस्त जिवन जाला, हो उद्गार आनी लोकांचो जबाब, खरेंच तो जिवन जाला, जीसस इज रिजन इन डीड, हो आयकना फुडें बाबा म्हणिनो निकोलाय सारको तोटाक जालो. इतलो लोकांचो बाबार्थ सभे माजार उबो रावन उचललो बाबार्थ पळोवन तो तोटाक जालो. आनी ताका गमलें, बाबा म्हजें बरें चलचें ना म्हूण, कसलोच परिणाम ह्या एका वराचो जालो ना म्हूण. एक वरभर हांव उलयलो पूण कांयच परिणाम जालो ना, तांचो बाबार्थ हालूंक ना म्हूण ताका गमलें. निराशी जालो, लोजेक सांपडलो आनी माचे वेलो देंवलो. ओगीच लोजेन थंयसरलो कडसरलो. ताका गमलें, बाबा भयणीनो, हो लोक बेश्टो बायलां कडेन दिसत, पूण तांचे भितर एक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर हो कोण बाबार्थ आसा. ऑर्थोडॉक्स रशियन लोकांचो बाबार्थ हो कोण जेजूचेर, आनी असल्या पलक्या चलक्या उलोवपांनी हो बाबार्थ हालचो ना म्हूण ताका गमलें. लोजेन थंयचो तो गेलो. बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तकान
जेजू पुनरुज्जीवन जाला म्हणून सांगपाक आमकां जायते आनी जायते उपोट पुरावे आसात. जायते मेजूंक जाणांक दिसले, जायते आसात. आनी बगून आयच्या वाचपांनी आमी आयकल्यात जायते पुरावे. जावं मागीर रिती समाधी हाचेर आटपलेले पुरावे, एम्प्टी टूम. मागीर देवदूताचो एके भाशेन साक्षी, देवदूताची गोवायकी, टेस्टिमनी ऑफ द एंजल हाचेरूय आटपलेले पुरावे. जावं मागीर जेजूची दिसणी, हांगा तुवें जायते सुवातांनी तो दिश्टी पडला, हेय पुरावे, डिफरंट अपियरन्सीस ऑफ जीसस. पण आमकां सगळें हांगा उलोवंक टायम ना, वेळ ना. म्हणटच थोड्योश्यो वस्तू आमकां गरजेक पडटात, त्यो एक 2-3 वस्तू आमी नियाळुया. कशे भाशेन आमकां पुरावे मेळटात जेजू खरेंच जिवंत जाला. आनी जायते जाण जे कोण आज उलयतात ह्या पुराव्या आड, जेजूच्या पुनरुज्जीवंतपणाचेर आड, हे आमकां बऱ्याक पडूं. आमचो बाबाड अदीक जेजूच्या पुनरुज्जीवंतपणाचेर ओगोण करूंक. बाबा बुडीन पयले सुवातेर एक व्हड फातर गुंडावून फोंडाच्या तोंडार ओडलेलो म्हूण आमकां खबर मेळटा पळय पुस्तकान. आनी हें कोणें पळयलेलें? मागदलाची मारिया आनी दुसरी मारिया आसली, ताणें तें पळयल्लें. म्हणून जो फातर कोणें काडलो? तो कसोच काडूंक जायनासलो, कित्याक व्हडलो फातर तो. आनी 10-12 तरी मनीस जाय आसले तो फातर मातसो तरी हालोवंक. आनी म्हाका दिसना बाबा बुडीनो हे शीस भिवगरे शीस जे जोळी मोळी पडून गेल्ले ते केन्नाच पावचे ना हो फातर हालोवंक. म्हणून कोणें काडलो तो? देवान आपले पदवेन थंय भूंय काम करून आनी आपलो बडवो घेवन तो फातर हालयलो. आनी फातर कुशीन काडलो. जेजूक ह्या फोंडांतलो भायर सरूंक अशें म्हण न्हय. जेजू फातर आसल्यार पासून भायर सरतलो आसलो, पूण दाखोवंक दिवन बाबा फातर ना, जेजू हांगाचो भायर सरला आनी पुनरुज्जीवन जाला. ही पयली वस्त आमकां एक पुरावो. दुसरी वस्त म्हणल्यार बाबा बुडीनो, जेन्ना जेजूक निकी पेलो तेन्ना मुखेल याजकांनी आनी फारिझेवांनी पिलाता कडेन मागलें, सायबा आमकां हो फोंड बरे भाशेन सांबाळून दवरलो जाय, बंद करूंक सुरक्षीत दवरलो जाय, कित्याक ह्या जेजून सांगलेलें आपण 3 दिसांनी पुनरुज्जीवन जातलो. देखून तो मातसो सांबाळूंक जाय आमी. देखून ताका आमचो रोमकारांचो शिक्को मारुया, लेट्स पुट अ रोमन सील. आनी पिलातान तांकां परवानगी दिली. आतां हो सील कोणें काडलो गाय? कोणाच्यानूच तो काडूंक जायनासलो. कोणाच्यानूच तो काडूंक जायनासलो बाबा बुडीनो. कोणें तर काडलो जाल्यार त्या मनशाक आत्तो आसा तो पत्तो करून कुर्सार मारताले, जायते त्रास कोत्ताले, जायते वळवळे कोत्ताले. आनी कोणाच्यानूच तो सील मोडूंक जायनासलो. म्हणटच कोणें मोडलो गाय? शीस कांय पावचे नात, देवान तो मोडलो. जेन्ना फातर रोल करून पयस उडयलो तेन्ना हो सील मोडलो. हें देवाचें काम. आनी म्हणूंक जायना ताका चोरून गेलो म्हूण, शिसांनी चोरून गेलो. तिसरे सुवातेर बाबा बुडीनो मुखेल याजकांनी आनी फारिझेवांनी आनीक एक उपकार पिलाता कडेन मागलो आनी म्हणूंक लागलो, पळय ह्या जेजूक आमी सांबाळूंक जाय, देखून शिपाय दवरया आमी, विल कीप गार्ड्स, आमी राखणदार दवरया. आनी परवानगी तांकां दिली. आनी ही परवानगी दिवन खरें म्हळ्यार थंय शिपाय थंय दवरले. आनी शिपायांचे बोगून रोमकारांच्या शिपायांची एक खाशेलेपण म्हणल्यार, एक अपुरबाय म्हणल्यार बाबा बुडीनो, दे व्हेरी गुड पीपल. आय मीन डिसिप्लीन, शिस्त सांबाळपी, जबाबदारीन आपलें काम करपी. आनी जरूय कोणूय तर तांचे मदलो शिपाय जबाबदारी आपली पाळिनासलो, ताका मारताले, ताचे आंगवस्त्र काडून ताका मारताले, लासताले पर्यंत तांकां उज्यान लासताले पर्यंत. आनी ताका केन्ना केन्नाय मरण पासून फावो जातालें. हें जाणा जावन पासून बाबा बुडीनो हे गार्ड आसले ते, हे राखणदार कित्याक धांवले पळून? थंय कारण आसा. कित्याक धांवले काय म्हणल्यार तांणी एक विचित्रपण थंय पळयलें. एक व्हडली मिलाग्र पळयली, भूंय काम पळयलो, देवाची पदवी पळयली, थरथरले आनी थंय सरले, कोड सरून गेले. हें देवाचें काम. हें दाखयता बाबा बुडीनो आमकां देवाचें काम. आनी भाशेन बाबा बुडीनो जायते पुरावे आमकां मेळटात जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाचे. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. हो भावार्थ आमचो गोड करूंक
ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या जेजूचेर भावार्थ आमचो उदीक उदीक वाडोवन आमकां जिविताक कितें लावंक सोदतात काय आमी बाबा भणिनो आमकां जायते आयज पवित्र पुस्तकान मेळ्ळां जायते आमकां पवित्र पुस्तकान मेळ्ळां पेद्रू उबो रावन नीट उबो रावन म्हणटा देवान कशे भाशेन नाजारेतच्या जेजूक म्हणटा पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन मागलो तें तुमी आयकलां आनी आतां ताका पुनर्जिवंत केला आनी हाचे आमी गोवाय म्हणटा तो वी आर द विटनेसीस टू ऑल दीस बाबा भणिनो असलो बाबा तो कोण आमच्या जिवितांत जाता जाल्यार आमी आपणावंक जाय जरूय पेद्रू बाबडो सोगतायन जायते जेजूक वायट केलें विकून दिलो नेगार गेलो तरी आसतना आतां वता थंय आमकां जायते फावटी दिश्टी पडटा दोन दुदाच्या इतिहासान नीट उबो रावता त्या जाग्यार उबो रावता आनी तांकां चॅलेंज करता आनी म्हणटा तुमी म्हणटा ह्या जेजूक क्रुसार मारला बाबा भणिनो असलो कोण बाबाट आमकां सगल्यांक दी म्हूण जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत आमकां मागुया तितलेंच न्हय ही जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांची परब बाबा भणिनो आमकां आमच्या जिविताक जायतें दिता आनी एक व्हडली वस्त म्हणल्यार एक बरवशाचें किर्ण आमच्या जिवितान उत्पन्न करता आनी तें म्हणल्यार आमी मेली म्हणटोच आमकां भिवपाची गरज ना आमी मेली म्हणटोच आमकां सुरक्षाय आसा कितें तरी आसा आमकां समथींग टू लूक एट बाबा हांव मेलो म्हणटोच म्हाका कितें जेजून बासायलां तो म्हजे पासत मेला म्हूण आय एम प्राउड और हॅपी एंड आय एक्सपेक्ट विथ होप दॅट ही वील गिव मी दॅट आमकां ताच्या पुनर्जिवंतपणाक एक वांटो आसा म्हूण आमकां गमन येता बाबा भणिनो आनी आमचो आत्मो इबाड जावचो ना म्हूण जेजू आपल्या कश्टां वरवीं आपल्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां आस्वासन दिता आनी खरें म्हणल्यार बावडीन तितलेंच न्हय ताणेंच म्हणलां आपूण म्हणटा तुमचे फुड्यान गेला तुमकां सुवात तयार करूंक सो डोंट वरी अबाउट इट आय वील बी देयर फॉर यू टू वेलकम यू तुमी मत्तात तेन्ना जोडटीक येतात तेन्ना हांव तुमचे बरोबर आसतलो म्हूण आमकां असलें आस्वासन दिता तितलेंच न्हय बाबा भणीनो आनी मातशें फुडें गेल्यार आमच्या क्रिस्त जिविताक एक ओढ आसा आमी बेश्टीन जिवन मरना ओढ आसा आमी सगळीं धांवता एक वाट एक थेवो घेवंक वी हॅव गॉट अ ट्रेजर टू विन एंड दॅट्स वाय वी आर ऑल रनिंग आमकां सगल्यांक जेजून आपल्या अमोलीक रोगतान धुल्यान आनी दवर वो थेवो आमकां मेळटलो म्हूण जेजू एके भाशेन आमकां आस्वासन दिता इतली हेंय बी आमकां सांगूंक सोदता बाबा आमी ह्या संवसाराची न्हय वी आर नॉट मेंट फॉर दीस वर्ल्ड वी आर सपोज टू बी जस्ट सजनर्स आमी यात्रेकार आमी आमचें जिवीत जालें म्हणटोच हाटली पडली घेवन आमची घरां येवंक जाय आनी आमच्या सासऱ्यांचें घर म्हणल्यार जो आमचो व्हडलो भाव जेजू गेला थंय तितलेंच न्हय बाबा भणीनो आनीक मातशें फुडें गेल्यार आमकां दिसून येतलें की ह्या संवसारान नीत आसा बऱ्यांक देव लागीं घेता जोडटी आसा देर इज अ जजमेंट ह्यो सगल्यो वस्तू आमच्या मनांत जेजून आसात म्हूण ह्या आपल्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सांगून दिलां तितलेंच न्हय आमच्या कश्टांक मोल आसा कितले आमी कश्ट काडूं आमच्या कश्टां वरवीं आमचें जाय ती पातकां भोगसतात म्हूण जेजून हेंय आमकां आपल्याच कश्टांनी आमकां सिद्ध करून दाखयलां उक्तें करून दाखयलां आनी आमचें जिवीत एक शेवटाक पावतलें आमचें जिवीत आमची काळजां आनी आमचे आत्मे ताचे पासत रोचल्यात म्हूण हें घर आमी सोडपाचें ताचे पासत रोचल्यात म्हूण आनी थंय आमी वचूंक जाय म्हूण तो आमकां आपल्या पुनर्जिवंतपणान असले बरवशीचे किन्न आमच्या जिवितान एके भाशेन उक्तें करता आनी शेवटाक बाबा भणीनो ही पिडा पासून ह्याच बरवशान रोखडीच काबार जातली म्हूण आमचो बाबाट आमकां सांगता आमचो बरवंस आमकां सांगता आमचो बरवंस आमकां सांगता बाबा भणीनो ज्यो आमच्यो इगर्जो आतां कोण ना लोक येना हे दुयेक पिडेक लागून आमच्यो इगर्जो भरतल्यो परत्यो आनीक फावटी बाबा भणीनो आमी सगळीं आमच्या धंद्याक परत वेतलीं आमचें बिजी लायफ कमेस जातलें परत आमची काळजाची भिरांत कुडीची भिरांत आसा ती मेकळी जातली आमच्या रस्त्यांचेर आमी भोवंक लागतले गाडयो मोटरां फ्रिली भोंवतलीं जी बंदी पडल्या ती सगळी मेकळी जातली सगळ्यांक आमकां आमच्या आनीक फावटी मेकळेपण मेळटलें आनीक फावटी खुशालकायेचो अमुर्ग हांसो आमच्या तोंडाचेर आसतलो ही सगळी पिडा वेतली वो आमचो बरमोसो नथींग इज परमनंट हियर कितेंच बाबा हिंगा रावंक येवंक ना आमी सगल्यांनी झुजूंक जाय ह्या कश्टाचेर झुजूंक जाय ही भिरांतीचेर झुजूंक जाय जेजू भाशेन एकसूरपणान आमी आमचे जिवीत पासून आसल्यार फुडें व्हरूंक जाय जैते बंद जावंक जाय सगल्या वायटा मदें आनीक ह्या सगळ्या परिस्थिती मदें आमचो बाबाट आमी जिवो दवरूंक जाय जेजू भाशेन आमी करूंक किरीक भाशेन वावरुयात आनी भाशेन ल्हान ल्हानशी आमचे भाशेन तयारी करून
जेजू गेला थंय आमच्या बाबाची आमी वचपाक आमची तयारी चालू आसतली कित्याक हो पुचबरमोसो आमकां चलयता आनी आमकां तो फटयना. आमेन. उबी राहून आमच्या भावार्थाची स्वता आतां आमी उच्चारुया. विचार जबाबान हे पद्दतीन आमी सोत मानता म्हणटले हांव. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची चाल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्थानान आमकां निकिपिल्यान त्या पासत प्राचीन काळाची दणवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्थानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोल पवित्र सभेक देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आतां आमी नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उच्चारून तुमी सांगात, सैतानाक तुमी पाठ करतात मू? वय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या कामांक तुमी पाठ करतात मू? वय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या बोलवण्याक तुमी पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करतां. सरपदवेदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक तुमी सोत मानतात मू? वय, हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचो एकलो स्पूत आंकवार मारिताय जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जाला आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानतां. बापा आनी पुता तावन उपजल्लो आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानतां. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण तुमी सोत मानतात मू? होय, हांव सोत मानतां. हो आमचो पवित्र सभेचो बाबाट, हो आमचो बाबाट आमकां उच्चारूंक अभिमान भोगता. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. आमेन. आतां थोड्योश्यो गरजो आमची मागणी देवा मुखार खालतीपणी दवरुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवण पोरजेक दितना आपल्या जिवितांत पयली ती पाळूंक आनी हे तरेन पुनर्जिवन जेजूच्या आज्ञा पाळो दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे वागणे करता तुका. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी उदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक नीत शांती बरेपण समाजांत हाडूंक वावरूंक आनी अशें दुसऱ्या धर्माच्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते शांतीचे नमुणे जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे वागणे करता तुका. आमच्या जिवितांत कोस दूख, पिडा रोग, वादळ मोड उपरासता तेन्ना दुबाव भितर सरता. जेजून सांडल्या कशी दिसता. असल्या वेळार पुनर्जिवंतपण जेजूचेर आमचो भावार्थ तीर गोट दवरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा
हे मागणे करता तुका जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो आमच्या सांगाता आसा. हे पुनर्जीवन जेजूचें आस्वासन सदांच मनांत दवरून ताचे आसणे दर घडयेक आमी अणभवूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका बाप्तिजा वरवीं दर एका क्रिस्ती भाव भयणांक पुनर्जीवन जेजूक साक्षी दिवंक जबाबदारी आसा. जंय आमी आसा भावार्थान वावर करता थंय आमी जेजूक साक्षी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका स्वर्गींच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी कांय गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. खरें म्हणल्यार आमच्या काळजान जाय तें तुका सांगपाचें आसा, आमचे लागीं उतरां नात. बाबा, जें कितें शापलेलें आसा तें आमी सांगलां, जाय तें आमच्या काळजांनी आसा भोव करून आमचेर आयिल्ले पिडे विशीं. हें सगलें तुजे मुखार दुपाचो परमळ कसो पावूं आनी तूं कुशाल जावन तुका मागणी मांडून आमकां फावो तेंच तुजें कशें परमणें दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Cirunia sofe Amci casa do fota Sugaridu soram gele Jesu tu kabetoita Sugaridu soram gele Jesu tu kabetoita म्हज्या भावां भयणीनो, हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मळणेक आमच्या नाट्य पुरसभेच्या आदाराक सगळेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी प्रोत्साहन घेवन वाडत वेता. ह्या मनान धरून पास परबेच्या संतोशान भितरल्या काळजांनी तें आमी भेटयता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तुमी सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें.
देखून बापा पास्कांच्या संतोषाच्या नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावंक ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartazo gut porgotuja. Gesù bello, Gesù ci pozzarà, Gesù noviane dono. Gesù bello, Gesù ci pozzarà, Gesù noviane dono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवोगान तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून बापा आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळे यज्ञकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या
भावां भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती भागिवंत जुजेदीच्या निर्मळ पोती सांगाती भागिवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर खेरीत भाशेन आमच्या सांजुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांणी सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरबंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबा म्हणिनो आमचो व्हडलो भाव जेजू सगल्यांक आमकां एक करूंक आयलो निमणे पासून शेवटाची मागण्यांतल्यान एक मागणें ताचें जालें बापा जसो तूं आनी हांव एक तशी सगळीं ती एक जावं एकवटाचे मागण्यांचो उगडास काडून आमच्या बापाचे मागणे म्हणटात तेन्ना आमकां सगल्यांक एकाच काळजान मनान सांबाळ म्हूण बो करून ह्या कश्टी दिसांनी आमकां एकामेकाक मोगाच्या दोरांनी बांदून दवर म्हूण हात जोडून आमच्या पांयक आतां आमी मोगान उलो करुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातखां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उद्धारक आकृतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुदाक पडले आनी आज तो आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची एकामेकाक कुशालकायेन शांती वांटुया देवाचे शेली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ओतो जिवून जाल्लो जेजू आमचे फुड्यान तो गेला हेच ताच्या जिविताचे पागेली आमकां करूंक बापाचें रूप पळोवंक आमकां व्हरूंक ही देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी बापाचीं भुरगीं सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या गास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची करून रगत कसा तांच्या जिविताक सांबाळून ताचो मायेमो नित्य नाशिल्लो ताचो मायेमो नित्य नाशिल्लो ताचो मायेमो नित्य नाशिल्लो ताचो मायेमो नित्य नाशिल्लो Deusata mochacheika Liplolo
ताचो मायमोग नितने नाशिल्लो ताचो मायमोग नितने नाशिल्लो ताचो मायमोग नितने नाशिल्लो ताचो मायमोग नितने नाशिल्लो. प्रार्थूया. संतोषाच्या आणि शांतीच्या बापा, जो संतोष आंकवार मायेक आनी शिसांक जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाच्या दिसा तुवें दिलोय, तोच आज आमकांय फावो केलोय. कित्याक आमी सेवलेल्या उंड्याचे आनी दाकासारेचे खुणेन पुनरुज्जीवन जाल्ल्या जेजूची मैमेवंत कूड आनी रगत आमी घेतल्यांत म्हूण बाबार्थान आमी वळखता. तशेंच जी शांती पुनरुज्जीवन जाल्ल्या जेजून तांकां दिली, तीच शांती आमच्या काळजांनी घेवन आमी आतां घरा परतून वेतना आनी शांतीन आनी संतोषान भरिल्ले जिणेन नवी चाल आमकां मागतना सर्व मनशांच्या, भोव करून बाबार्थ नाशिल्ल्यांच्या दोळ्या मुखार पुनरुज्जीवन जाल्ल्या जेजूची जिवी खुणां आमकां कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खेरीत पास्कांच्या आयताराचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागावया. जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाच्या दोबाजीक परबे दिसा सोर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दोयाळपणी सगल्या पातकांतली तुमकां निवारूं. आमेन. जेजूच्या कोश्टा मरणाचो काळ सोंपतोच संतोष भरीत काळजांनी तुमचें पुनरुज्जीवनपण तुमी समोरमतात. उतरावडत्या आनंदान सासणाचे परबेक तुमी वांटो घेवंक पावो. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांच आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वेस्पराक जय जय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जय जय. Monadlo cibo salo suisu, Monadlo Gesù solo suisu, Monadlo cibo salo suisu, Monadlo Gesù solo suisu, surpodveda rosara, Kudi koso foraco, koracha guruza, shivitacha gunara, duldir gulam monaco, koracha guruza. Monatlo cibo salo suisu, Monatlo Gesù solo suisu, Monatlo cibo salo suisu, Monatlo Gesù solo suisu.